ज्या भाशेन काल जी घटना घडली आणि तेजेर ज्या भाशेन आप लिडर्स हॅव बीन कंडेमिंग दॅट इन्सिडेंट, हाऊ डू यू सी दीस? म्हाका दिसता काल जो दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हांकां काल ईडीन अरेस्ट केली आनी तातूंतल्यान एक दाखोवन दिलें की ह्या देशा भितर कायदो आसा हो समान सगळ्यांक सारकोच आसा, मागीर तो बारीक मनीस आसूं किंवा व्हडलो राजकीय फुडारी आसूं. आनी हे सगळें करता आसतना ज्या तरेन लिकर स्कॅम जालो आनी त्या नंतर तांकां 8 वेळा समन्स धाडले. खरें म्हणत जाल्यार तेंच्यांनी त्या समन्साचो आदर करून वचूं जाय आशिल्लें, पण ते वचूना, कोर्टान गेले आनी हायकोर्टानूय दिल्ली हायकोर्टान रिफ्यूज केलें तांकां प्रोटेक्शन दिवपाक आनी काल त्यांची अरेस्ट जाली. हाच्या पयलीं आतांच जालें अशें न्ही. म्हाका याद जाता की 2005 ज्या वेळाचेर आमचें सरकार हांगा गोंयांत गेल्लें, काँग्रेसचें सरकार स्थापन जाल्लें आनी केंद्राक UPAचें सरकार आशिल्लें आनी त्या वेळाचेर मनोहर पर्रीकर आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री आशिल्ले पयलीं आनी तांकां तेंच्यांनी CBIन तांकां समन्स धाडिल्लें आनी इमिजिएटली मनोहर पर्रीकर आपले लॉयर वगैरे हांकां घेवन CBIच्या ऑफिसान गेले, तांकां थंय इंटरोगेट केलें आनी त्यामुळे कोर्टाच्या हातूंतल्यान आमी कायदो मानता आसत जाल्यार कायदो सगळ्यांक सारको आसूं जाय. आनी ज्या तरेन काल तांकां अरेस्ट जाली तातूंतल्यान एक बरें दिसलें की ह्या देशा भितर जो कायदो आसा तो सगळ्यांक सारको आसा हें तातूंतल्यान दिसून आयिल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता हांव ते जे गोश्ट घडल्या त्या गोश्टी एक समर्थन करता, बरोबर आसा ती. कारण अशें चलना की एखाद्याक ज्या वेळाचेर समन्स धाडटात त्या वेळार ताका रिप्लाय किंवा थंय वचून मेळूं जाय, तें तेंच्यांनी करूं ना, ते रिफ्यूज. ज्या टायमाक 9 वेळा समन्स, त्या 10व्या टायमाक अरविंद केजरीवाल सुद्दां कोर्टान येता, कोर्ट डिनाय करता, ईडी पुन्हा कारवाई करता. एका दृश्टीन लोकांक एक बरो मॅसेज जाता असो दिसता तुमकां? 100% म्हणून म्हणटा न्ही. कारण कशें जाता की कायदो बारीक मनशाक वेगळो आनी व्हडल्या मनशाक वेगळो असो आसूं जायना. कारण आमी लिगल मॅटराक आमी सदांच कोर्टाचो आमी आदर करूं जाय आनी त्यामुळे तांच्यांनी 9 वेळा समन्स धाडून सुद्दां ईडीन ते वचूना आनी तांच्यांनी हायकोर्टान गेले आनी ज्या वेळार दिल्ली हायकोर्टान तांकां प्रोटेक्शन दिवना आनी त्या वेळाचेर ईडीन तांकां अरेस्ट केलें आनी त्यामुळे जे गोश्ट घडलेली आनी ती अशी साद्याक कोणें कांयच करुना आनी कोण ताका अरेस्ट केली अशी ना. तेंच्या भितर तेंच्यांनी जे गोश्टी केल्ले आसात, जे स्कॅम केल्ले आसा लिकरचे, ज्या तरेन तेंच्यांनी सरकारचो रिवानी बुडयल्लो आसा आनी कमिशनाच्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळ्या हातूंतल्यान तेंच्यांनी जें काम केल्लें आसा लिकर स्कॅमाच्या हातूंतल्यान आनी त्यामुळे तें प्रूव जातलें म्हणूनच ते तांकां अरेस्ट केल्लें आसा. आनी म्हणून कविता जेन्ना तिणेंय स्टेटमेंट केलो न्ही तांचो हें आसा म्हणून. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की जो ईडीन कारवाय केल्या योग्य कारवाय केल्या अशें म्हाका दिसता. स्टेटमेंट सुद्दां BJP भिल्ल्यात म्हणून असले सगळे गजाली चल्ल्या. BJPक जर भिवपाचें आशिल्लें जाल्यार समन्स धाडच्या पयलींच BJP, कारण BJPच्या हातूंतल्यान हाच्या पयलींचे इन्सिडंट कितले तरी आसा न्ही. जे हांवें तुका सांगलें की हांगा इफीच्या संदर्भांत मनोहर भाई पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना UPAचें सरकार आशिल्लें हांगा केंद्रांत. तांकां समन्स धाडटकच इमिजिएटली गेले न्ही ते CBIच्या ऑफिसान, तांकां ज्या वेळार आपयलें त्या वेळार केलें आनी त्यामुळे मुख्यमंत्री म्हणून तुका कितें वेगळ्या पद्दतीचें अशें आसचें ना प्रोटेक्शन. कारण तुवें तें स्कॅम केला म्हणून तर तुजेर तो आरोप आसा न्ही. आनी त्यामुळे तूं जर सामकोच तुजेर कांय ना अशें तुका दिशिल्लें जाल्यार तूं वचूं जाय आसलो न्ही. यू हॅव टू प्रूव युअर सेल्फ की आपल्याचेर उगीच आरोप केला तेणें प्रूव करपाक जाता आशिल्लें. आनी त्यामुळे उगीच BJP हाचेर तेचेर घालून कांय अर्थ ना. आनी त्यामुळे जी गोश्ट जाल्ली आसा ती योग्य कारवाई जाल्ली आसा. हातूंतल्यान एक दिसून आयलें सगळें की कायदो हो सगळ्यांक समान आसा. खंय टायमार तांकां अरेस्ट केला. कारण इलेक्शन हो प्रोसेस कसो आसा पळया, गेले 9 समन्स धाडले आनी बरोबर तेंचो हायकोर्टान जेन्ना दिल्ली हायकोर्टान रिफ्यूज केलें तांकां प्रोटेक्शन दिवपाक त्या वेळाचेरूच कारवाय केल्या. उठले आनी एक समन्स धाडलो आनी ताका हाडलो वचना न्ही. सगळ्या हातूंतल्यान कायदेशीरपणान जे गोश्ट जाल्या आनी बरोबर त्या टायमार इलेक्शन, कारण इलेक्शन हें हेचें न्ही, पॉलिटिकल पार्टींक लागता. ईडीक इलेक्शन लागना, तेची कारवाई जी आसा इज अ प्रोसेस, कंटिन्यू प्रोसेस. त्यामुळे त्या प्रोसेसान तेंच्यांनी पूर्णपणे लिगॅलिटीच्या दृश्टीन जाल्लो आसा आनी दोनूय बरोबर. एक वटेन निवडणूक जाहीर जाली वेगळी गोश्ट आसा, बट ते त्या प्रोसेसान आयिल्ले आसात. आनी जेन्ना तेंच्यांनी सगळें, कारण 9 जेन्ना पयलीं धाडली तेन्ना जर ते वचून जर गेल्ले CBIच्या ईडीच्या समोर तितल्यान तेंचो विशय कितें आसा तो समजा ना जावपाचें न्ही. पण त्या वेळार तेंच्यांनी हें केल्लें आसा न्ही, आपूण कितें तरी समथींग सेपरेट हें जें स्वताचें दाखोवपाचें आसा. कारण तेजें स्टेटमेंट पळय, पयलीं ज्या वेळाचेर अंधा हजारेच्या आंदोलनान ताणें कितें सांगिल्लें, सगळे राजकारणी चोर म्हणून आपूण केन्नाच वचचो ना पॉलिटिक्सान. पण पॉलिटिक्सान आयलो न्ही. आपूण साद्या घरान रावतलो. 45 कोटीचो बंगलो तेणेंच मारलो न्ही सरकारी मालमत्तेचो. सुरवातीक शो सगळो केलो
आनी त्यामुळे सांगपाचें वेगळें आनी दाखोवपाचें वेगळें तेणेंच प्रूव केल्लें आसा. आनी त्यामुळे अरविंद केजरीवाल कितें हो लोकांनी अण्णा हजारेच्या आंदोलनाय पळयलो आनी आतांय कितें आहा तोय पळयल्लो आसा. त्यामुळे कोण साफ कोण नाही सगळें तातूंतल्यान दिसून येतलें. बरेच तुका सांगलें न्ही, खरें म्हणत जाल्यार तांच्यांनी इमिजिएटली त्या हातूंतल्यान, कारण तांकां गेले आनी अचानक वचून धरले अशें ना न्ही. तांकां एक समन्स धाडलो, 2 धाडले, सगळ्यांक खबर आसा न्ही. आनी तेतूंतल्यान तांच्यांनी सगळें कोर्टाचें हें तें सगळें केल्लें आसा. पूण तातूंतय तांकां प्रोटेक्शन मेळूना. म्हणजे फायनली सीएम म्हणजे सगळें करूं शकता काय कितें? सीएमाक वेगळो कायदो, ताका वेगळो असो जावंक शकना. ह्या देशा भितर कायदो हो सगळ्यांक सारको आसूं जाय, नाल्यार लोक कायद्याचेर विश्वासूच दवरचे ना न्ही. कारण सीएम आसलो म्हणून ताणें कितेंय चूक करपाची, ताणें कितेंय स्कॅम करपाचें म्हणून ताका प्रोटेक्शन दिवपाचें अशें आसा तें ना न्ही. ही हॅज टू प्रूव युअर सेल्फ. कारण कोर्ट आसा, समजा आपूण हें आसा, निर्दोश आसा जाल्यार ताणें प्रूव करचें न्ही निर्दोश आसा म्हणून. पूण तूं गेलें नो समन्साक तुवें रिफ्यूज करता म्हणजे तूं चीफ मिनिस्टर आसा म्हणजे तुका कोणें हात लावप ना अशें जावंक शक्य ना. कारण ही लोकशाही आसा. लोकशाही भितर सगळ्यांचो, कारण तूं ज्या तरेन तें लिकर स्कॅम केलें त्या आधाराचेर तुजी अरेस्ट जाल्ली आसा. त्यामुळे व्हडली हें कांय ना. जे गोश्ट जाल्ली आसा योग्य जाल्ली आसा. आयज खंय तरी काँग्रेस आसतली, आम आदमी पार्टी आसतली, पॉलिटिक्स करता, इलेक्शनाच्या तोंडार अशी कारवाई करणं योग्य नाही म्हणटा. कारण कशें आसा पळय, पयलीं पासून स्पेशली इंडिया अलायन्स इंडिया अलायन्स जी आसा पळय ती सांगतलीच न्हय. कारण तांकां दिसता, कारण ही अरेस्ट कितें बीजेपी करता. ईडीची कारवाय वेगळी आसा. ती कितें आज नवीन काडली ताका नोटीस धाडली आनी केलें अशें न्हय. गेले 2-4 म्हयने चालू आसा न्ही प्रोसेस. आनी त्यामुळे तांच्यांनी कितें सांगतकच लोक कितले तांचेर विश्वास दवरतले तें जाणा न्ही ते. आनी त्यामुळे ते उलयतले, तातूंत कांय चूक घेना. ते आपले उलयतले, प्रोटेस्ट करतले, सगळें जाय जाय तें करतले. आनी त्यामुळे जी कारवाई केल्ली आसा ती एक पब्लीक परसेप्शन जे लोकांक दिसतालें की ह्या देशा भितर कायदो हो सगळ्यांक सारको आसूं जाय आनी सगळ्यांनी त्या कायद्याचो आदर करपाक जाय. दॅट ही फेल टू तो आदर करपाक फेल जालो. ओके नो हेसर कित्याक रावूं जाय आशिल्लें. ओके. थँक्यू.